दिवचल नगरपालिकेत भाजपाचो नगराध्यक्ष कुंदन फळारीच्या विरोधात 9 नगरसेवकांनी अविश्वास थाराव दाखल केल्ल्यान दिवचल सयत राज्यभर चर्चा। प्रकरणाची खंय मुख्यमंत्री सावंतान लेगीत दखल घेतल्या। नगराध्यक्षाचेर पक्षातल्याच नगरसेवकांनी अविश्वास थाराव घालप ही गजाल धक्कादायक आसा अशें मत दिवचलच्या भाजपाच्या नगरसेवकांनी मांडला। आजपर्यंत अशें जाल्लें की फाटल्या फावटी आमी फक्त 5 वर्सां आमी दवरलो आनी ह्या फावटी आमी जो कुंदन फळारी आसा तेणी 5 वर्सां अशें म्हणून आमी हें केल्लें। आनी भारतीय जनता पार्टीच्या तत्वा प्रमाणे अशें आसा की कोणाक जर कितेंय करपाक जाय जाल्यार पयलीं तेणी आमच्या दिवचलच्या अध्यक्षाक, मागीर गोंयचे अध्यक्ष आसा तानावडेजी सर आनी गोंयचे आमचो मुख्यमंत्री तेज्या पर्यंत ही बातमी पावप, मागीर ते येता निर्णय घेता आनी कित्या खातीर कितें रिजन कित्या खातीर कितें जालां तें ठरयता आनी मागीर कितें तो निर्णय दिता। पूण हांगासर कितें जालां की म्हाका दिसता तांकां कोणाक खबर आसता खबरूच ना की कितें हें जालां की हे डायरेक्ट हेंच्यांनी अविश्वास हें केला। हें अशें जावंक जायना। म्हाका दिसता अशें म्हणजे की कोणी तरी हांगा फुडें सरला आनी बाकीचे थोडे मेळ्ळे आनी कर तूं अशें म्हणून सांगलां। अचानक कळ्ळें की बातमी येयली की 9 जाणांनी अविश्वास ठराव हाडला म्हणून म्युन्सिपालिटीचेर। जें कितें घडलां पळय तें म्हाका अशें दिसता की बरोबर घडोवंक ना। जो पर्यंत आमकां पक्ष सांगतलो, पक्षाचो निर्णय आहा पळय तो पर्यंत आमी मान्य करतले। हे जे कितें ठरतलें पळय हेजेर आमी ठाम आसा, ते तेंचो कितें निर्णय ठरतलो तेजेर आमी मान्य आसा। नगराध्यक्ष म्हण आपणे प्रामाणिकपणान काम केला, सगळ्यांच्या कामाक न्याय दिवपाचो आपणे यत्न केला, मात अविश्वास थाराव कित्याक दाखल केला हे आपल्याक कळना अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारी म्हणटा। हांवें 100% दिला। हांवें म्हाजी कामाक 100% दिला। हांवें कौन्सिलरान जी सांगल्या म्हाका कितें कामां ती 100% हांवें तेंची केल्या। आतां तरी आसतना खंय कितें हांव नको कितें कमी पडला जाल्यार चुकला बीन जाल्यार म्हाका कांय खबर ना। पूण व्यवस्थीत हें करूंक जाय आसलें न्हू। समज म्हाका सांगलेलें आमचे पार्टीन सांगलेलें नाल्यार आमच्या गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलेलें, पार्टी अध्यक्षान सांगलेलें जाल्यार हांव देंवतलो आसलो न्हू। पार्टीन लक्ष घातल्या पळय पार्टी कितें सांगता ते तशें आमी वागतले न्हू। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी।